अजूनपर्यंत तरी उदकाचे प्रॉब्लेम ना. आणि हांव जे आंकडे सांगता आतां वस्तुस्थिती त्यामुळे लक्षात येतलें की मुखारले अजून 15-20 दीस 25 दीस उदकाचे प्रॉब्लेम आसचे. म्हजी म्हायतीनुसार जे आमचे कडेन डाटा अवेलेबल आसा आनी जे क्वांटम ऑफ वॉटर आमचे कडेन आसा, सालवली डॅम जो आसा पळय न्ही ते अजून आमचे कडेन 60 दिसांचें उदक आसा. 60 दिसांचें जवळ जवळ 63.92 हेक्टर्स उदक आसा आनी ताजी पर्संटेज जाता 27%. म्हणजे हें उदक आमकां 60 दीस पावूंक शकता. त्यानंतर तिळारी जें आसा पळय न्ही, तिळारीचें उदक जें आमचे कडेन आसा पळय न्ही, 135 हेक्टर स्टोरेज आसा आनी हें उदक आमकां 150 दीस पावपाक शकता. 150 दीस म्हणना फुडें 5 म्हयने जाले, दिसा पाचे 50 अशें. त्यानंतर मागीर अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही, म्हणजे बरेच वेळा पत्रकार भावांनी काही लोकूय अंजुना उदक आसा की ना म्हणटात. तर अंजुना सुद्दां आमचे कडेन जें आसा पळय न्ही तें आज 4 हेक्टर्स उदक आसा. सॉरी 405 हेक्टर्स उदक आसा आनी हें उदक आमकां 25 दीस पावूंक शकता खंय अंजुना. आनी अंजुनाचेर आमकां जें आमी उदक काडटात पळय न्ही, म्हणजे ड्रिंकींग वॉटराक दिता पळय न्ही डिपार्टमेंटाक, ते एक दितात 2 MLD दॅट इज केरी. मागीर दितात सादारणशे 50 MLD ते आमच्या पडोशे, आनी ताजे नंतर दिता मागीर 12 MLD सांखळी. आतां सांखळी जो आसा पळय थंय अजून बंधारो आसा, दवरला आमी परत हें करून, जेणे करून खंयी पावस पडलो जाल्यार त्या पावसाचें आमकां सपोर्ट हे मेळत अशें म्हणून. आयच्या दिसाक सांखळी जो बंधारो आसा त्या बंधाराक 2 ते 3 दिसांचें उदक आसा आनी त्यामुळे आमी आमच्या डॅमांतल्यान उदक सोडपाचें हें कमी केल्लें आसा. ते उदक वेस्ट जावचें न्ही म्हणून. पूण सेड एंड डन अंजुना डॅमाचेर 25 दिसांचें उदक आज आमचे कडेन आसा. पंचवाडी डॅमा संबंदी चर्चा आसा, पूण 20 दिसांचें उदक आसा आमचे कडेन पंचवाडी डॅमांत. आनी पंचवाडीचें उदक जें आसा पळय म्हणजे पंचवाडी डॅमा वयल्यान उदक त्या पंचवाडी गांवांत, शेरडे गांवांत आनी अर्दे बोरये त्या उदकाचो प्रॉब्लेम ना. कित्याक देर आर 2 सोर्सीस ऑफ वॉटर. एक आसा पंचवाडी डॅमांतल्यान आनी दुसरें आमकां साळावलेचें. हांवें उदक सांगलाचें साळावलेचें आमचे कडेन जवळ जवळ 60 दिसां म्हणजे 2 म्हयन्याचें उदक आसा. खंयचे एरिया वयतले सर? खंय सालावली डॅमाचो. साळावले डॅम आसा पळय न्ही ते एंटायर सावथ एंटायर सावथ उदक आनी चडसो पार्ट ऑफ तिसवाडी म्हणजे तुजें हांगसर जें उदक येता आक्षी जें उदक येता तें अंडरग्रावंड अंडर वॉटर जी पायपलायन तातूंतल्यान येता. आमकां बोरी जें उदक येता शिरोड्या that also comes under water pipeline. So where you are finding difficulties as far as water? As on today, we have no difficulty. Like, subscribe, and get notified.